मोगाळ इश्टानो, आमच्या गवळी बापान भोवमानेस्त फिलिप नेरी कार्दियाल फेर्रांव हाणें हे गवळीक वर्साक 2024 ते 2025 आमकां एक ऑर्ताबरीत गवळीक चीट परगट केल्या. तिसऱ्या भागाच्या तिसऱ्या वांट्याचेर नियाळ करूंक म्हाका भाग फावो जाला. ह्या भागाचो माताळो म्हणल्यार मिसावांक सोहोबागेलीपणाच्यो बांडावळी. 3 भागांनी ह्या विशयाचेर हांव नियाळ करूंक सोदतां. पयले सुवातेर वातिकानी दुसरे विश्व सभे आदीं आनी उपरांत सोहोबागेलीपणाच्यो बांडावळी. वातिकानी दुसरे विश्व सभे आदीं आसलेल्या सोहोबागेलीपणाच्या बांडावळीचो गवळी बाप आपले चिटींत उगडास कोत्ता. वातिकानी दुसरे विश्व सभे आदीं पवित्र सभा म्हणल्यार वयतान सकला वांटलोली सभा, पूण अधिकारांचे पावंडे आसलोली सभा. हातूंत पापसाहेब, कार्दियाल, बिस्म साहेब आनी पाद्री राजसताचे पद्दतीन थाराव घेतालेत आनी पवित्र सभा एक राज कशें चलयतालेत. गिरोस्ती लोकांन फक्त तांचें आयकूंक आनी पाडूंक जाय आसलें. ह्याच खातीर इंग्लीश भाशेन एक मुंडी भायर सरली. द लेटी हॅड टू प्रे, पे एंड ओबे. म्हणजे गिरोस्ती लोकांन फक्त मागणें, फारीक आनी आज्ञा पाडप करूंक जाय आसलें. दुसरे वातिकानी विश्व सभेन नव्या करारान मेळटा ती पवित्र सभेची समजणी नव्यान सोदून काडली, जे भाशेन धर्मदुताच्या इतिहासान हावेसो 4 वडी 32 ते 37 हांगा मेळटा की दर एक पवित्र सभेचो वांगडी पवित्र सभेच्या कार्यान सोहोबागेली. वातिकानी दुसरे विश्व सभेन पवित्र सभेंत आसलोली वयतान सकला वांटलोली पद्दत नाकारूंक ना, पूण अधिकाराच्या पावंड्याची आसलोली पद्दत बदलून एकचाराची व समुदायीक केली. ह्या खातीर पवित्र सभा जावन आसा वयतान सकला वांटलेलो एकचार व समुदाय, जंय सगळ्या वांगड्याक पवित्र स्नाना वरवीं फावो जालोली क्रिस्ती अस्मिताय आसा. कित्याक सगळ्यांनी मुळावे 3 संस्कार घेतल्यात, पूण तेच बरोबर जण एकल्याक जेजूच्या आनी पवित्र सभेच्या मिसावान आपलें खाशेलें कार्य आनी मिसाव आसा. दुसरे सुवातेर आमच्या गोंयच्या 2 प्रांतांत सोहोबागेलीपणाच्यो बांडावळी. 1965 वर्साक जेन्ना दुसरी वातिकानी विश्व सभा शेवटाक आयली, तेन्ना आमच्या गोंय धामांच्या 2 प्रांतांत नौसेनेचो वावर नेटान सुरू जालो. अपोस्टोलीक एडमिनिस्ट्रेटर सर्गेस बिस्प फ्रांसिस्क रेबेलो हाणें हो नौसेनेचो वावर सुरू केलो. उपरांत आर्चबिस्प पात्रियार्क सर्गेस राऊल गोन्साल्वीस हाणें ह्या वावराक घोटाय आनी नेट दिलो आनी आतांच्या आर्चबिस्प पात्रियार्क फिलिप नेरी कार्दियाल फेर्रांव हाणें हो वावर उंचल्या पावंड्यार पावयलो. आमच्या 2 प्रांतांतल्यो सोहोबागेलीपणाच्यो बांडावळी एक खेरीत संवादाचो आनी सोहोबागेलीपणाचो स्वभाव स्पश्ट करतात. 2 प्रांतीक कात्य आनी फिरगोजेच्या कात्या मदें फिरगोजेंतल्या विशेश गवळीक मुनियारपणां मदें आदीं. हाकाच लागून कावन्सील ऑफ डायसिजन बॉडीज, द डायसिजन पास्टोरल कावन्सील, द डिनरी पास्टोरल कावन्सील बरोबर आनी सोहोबागेलीपणान वावरून 2 प्रांतांत आनी वाराडांत
एकचाराची ओत्मिकताय वाडयतात. दोन प्रांतीक भांडावळी सहभागीपणान वावरूंक डायसिजन पास्टोरल सेक्रेटरीएट नेट्टान वावुरता आनी आपलो पाठिंबो दिता. आमच्या दोन प्रांतांत सुमार 15 संस्था आनी चळवळी आसात आनी तांचे भाग आमच्या फिरगोजांनी आसात. ह्यो संस्था आनी चळवळी दोन प्रांतीक खात्यांच्या मार्गदर्शनान चलता. ह्या वरवीं जरूय एके भांडावळीक खात्यांक आनी संस्थेक आपआपलो दिश्टावो हेतू आनी हावेस आसा, तरूय सगळीं दोन प्रांतीक गवंडीक येवजण शार्ती पावोवंक बरोबर वावुरतात. ह्या वरवीं जरूय जायतीं आनी खेरीतपणी वावुरतात, तरूय क्रिस्ताचें आनी पवित्र सभेचें एकूच मिसांव फुडें वतात. तिसरे सुवातेर आमच्या फिरगोजांनी सहभागीपणाच्यो भांडावळी. बोमानेस कार्दियाल आपले चिटीन नव्यो फिरगोज गवंडीक सभा घडून आयल्यात तांचो उगडास कोत्ता. फिरगोज गवंडीक सभा जावन आसा फिरगोजेची मुख्य सहभागीपणाची भांडावळ. यात्नीक गवंड्यां बरोबर फिरगोज गवंडीक सभेची वांगडी सहभागीपणाच्यो पद्दतींचो वापूर कोत्तात, जावं भासाभास कोत्ताना, जावं येवजण थारायतना, जावं वेव्हारांत घालतना, जावं मोलावणी कोत्ताना. ह्या वरवीं फिरगोजेच्यो गवंडीक कार्यावळी सहभागीपणाची पद्दत वापरलेल्यो जातात. पाप सायब फ्रांसीस पवित्र सभा परिशदीक चाल दवरतली सभा जावंक जाय म्हूण परतून परतून उल्लेख कोत्ता. पाप सायबाचें सपन साकार करूंक आमच्यो फिरगोज गवंडीक सभा जावन आसात एक म्हत्वाचें हातयार. जेन्ना फिरगोज गवंडीक सभा ल्हान क्रिस्ती समुदाय, पेट, कॅट, मुणयारपणां आनी संस्था सहभागीपणान वावुरतात, तेन्ना फिरगोज एक मिसावांक सहभागीपणाच्या भांडावळींनी भरलेली परिशदीक पवित्र सभा जावंक पावता. ही पद्दत वापरली जाल्यार कोणूच फिरगोजकार सहभागीपणाचे भांडावळींतलो भायर पडचो ना. पाद्री विगार न्हय एक सावकार वो भाटकार, पूण एक फुडारी, आनी फिरगोजकारां न्हय पाटलावदारां, पूण सहभागी. सोंपयतना नव्यान हांव उगडास कोत्ता, आमचें धर्म प्रांत सहभागीपणाच्या भांडावळींनी गिरेस्त. आतां गरजेचें तें म्हणल्यार ह्यो सहभागीपणाच्यो भांडावळी फुडें व्हरूंक आनी त्यो जिवाड आनी उर्बेवंत करूंक आमी नेट्टान पावलां मारूंक गरज. तर पवित्र सभा परिशदीक पवित्र सभा करपाचें कार्य दर एका पवित्र सभेच्या वांगड्याचेर दवरलेलें आसा, जातूंत सहभागीपणाच्यो भांडावळी जेजूच्या मिसावांक आमी फुडें व्हरूंक पावतल्यो. देव बरें करूं. मोग आसूं दी.